एक स्प्राइट दे. डागा डागा डिगी डिगी, डागा डागा डिगी डिगी. मात्र आहे फोक्स मिकी. डागा डागा डिगी डिगी, डागा डागा डिगी डिगी. मात्र एक थंड बियर दे. डागा डागा डिगी डिगी, डागा डागा डिगी डिगी. राव रे, इंकी तो होनो येयलो पाटी सगळे डागा डागा डिगी डिगी, डागा डागा डिगी डिगी मुळे कित तरी. कित म्हळ्यार रे, तू खबर ना रे? कितें? डागा डागा डिगी डिगी, डागा डागा डिगी डिगी म्हळ्यार न्यू सॉंग येयला आहा न्हू रे. नी कोंकणी सॉंग येयलो? ओय. कोणा तर रे? एलिक वाज. आनी तूं जाणा कितें? सॉंग कोण म्हणले? कोण म्हणा? एलिक वाजन आनी वर्षा उसगांवकर, आमगेले बॉलिवूड एक्टर्स, हिरोईन ती सुनील शेट्टी बारा एक्टिंग केल मरे हिरोईन. दोगांक म्हणा. आनी हांवें अजून चोयल ना मरे. चोयल ना चोय रे. हासता सॉंग मरे. मागीर रे. हांवें चोयलें, लोकां सांग्या न्हू. ओय, सांग मरे. एलन स्टुडियो, एलिक वाज तेगे न्यू कोंकणी सॉंग येयलां. सॉंगा नांव डागा डागा डिगी डिगी. हें सॉंग तुमकां चोवपाक मेळटलें तेगे युट्यूबार चॅनलाचेर. तेगे चॅनल सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, शेअर कराय. आनी सॉंगा नांव परतून सांगता, डागा डागा डिगी डिगी. ढगा ढगा ढिगी ढिगी बोड्याक काळीज वाजता. ढगा ढगा ढिगी ढिगी उर्बे नुस्तें नाचता. ढगा ढगा ढिगी ढिगी बोड्याक काळीज वाजता. ढगा ढगा ढिगी ढिगी उर्बे नुस्तें नाचता. ढगा ढगा ढिगी ढिगी बोड्याक काळीज वाजता. ढगा ढगा ढिगी ढिगी उर्बे नुस्तें नाचता.